project is taken up. Similar line of project we are taken up in North Goa for the Tilari project, where 120 kilometer of canal length is being presently being cleaned up. And similarly, this is 60 kilometer canal of Salali project of branch canal and M3, which is having up 8 kilometers, and other network is being taken up. So for this, 12,500 man days are planned to be to be completed, and we are thinking to complete this work within 1 month, because by first week of December we will be releasing the water from Salali project for cultivation purpose for the farmers. For this purpose, our today's function, our honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant sir has come. I welcome him for this function by giving the okay. सगळ्यांक बाबू देश पडतो मरे I also welcome our honorable Deputy Chief Minister Kavlekar sir for this function. I also welcome honorable MLA, local MLA, Mr. Kulapur Seth for this function. I also welcome the Sri Vijay Desai, Vice Chairperson of Konkali Municipal Council, who is attending this function. And I also welcome local councillor Mr. Mario Maris. So this purpose of this one is every year what we used to do. WRD used to take up give this work to the contractors, and they used to do this canal cleaning work. But this year, under the leadership of our dynamic Chief Minister, we have decided to involve the public in the canal cleaning work. So what happens when the people's participation is there, they will have some belongingness, and they will see that our work, they will do it more enthusiastically and more correctly. And so I feel that with more involvement of the people's participation, our project will be really successful. Because last so many years project is completed, but still the end users are not getting the benefits. So this is our initial plan to involve more and more people for this, even for the right from the cultivation and cleaning canal. So we need your support. I request our people. local MLA people हे मागी कोले शास्त्र करते नहीं ओ पाहिला I welcome our honorable Minister for WR, because without his support this work would not have been taken up, because it is a combination of WRD and RDA, and both the departments are coming together to take up such type of projects. I welcome our honorable Minister for WR. Thank you. So with this inaugural this one, I will request our honorable Chief Minister to have the coconut and start the function. लाइटर आणि पेटे लाइटर आणि Batalhão, né, pô,
Yeah, no, no, good. तोंडासारखी काढून दातो काढून Go first. Bye. काय काढतो Local football. क्या विदेश विदेश फुटबॉल करा फुटबॉल हाँ सारखं मॅट बरं बरं निवडा म्हणतो आता बरं झालं झालं I request our now लोकल deputy एमएलए CM. लोकल एमएलए बोलून लोक लोबी साइड लोक बोलाय I request our local MLA sir to say few words on this. Okay then. सगळ्यांक तुमकां आयच्या दिसाची उन्होंने परबी आयच्या दिसाक आज WRD आनी RDA जॉयंट हो एक क्लिननेस ड्रायव्ह केल्ले कामाक आज उद्घाटन करपाक निघताच आमचो गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आज आमच्या मुखार आसा. तेच भाशेन आमचो डेप्युटी CM बाबू कोळेकर, WRD मिनिस्टर फिलिप नेरी रॉड्रिगेज, आमचो कुंकोळेचो म्युनिसिपालिटीचो वायस चेअरपर्सन वा विदेश, आमच्या आमोलाचे सरपंच वा जासिता, आमचो वॉर्ड कावन्सिलर बा मारियो, आमचो WRD चीफ इंजिनियर पाटील, सगळे कावन्सिलर बाब विशे, आमचो मारुती, हे सगळे सरपंच मेंबर, प्रेस आनी हांगा जमिल्ले म्हज्या भावांदो आनी भयणांदो, पयलीं सुवातेर हांव आज शाबासकी दिता आमच्या CMाक तशेंच आमचे मिनिस्टर दोनी आसा डेप्युटी, कित्याक हे पयलेच फावट म्हाका दिसता गोंयांत जे नारेगा हाजे वयशे महात्मा गांधी नारेगा, सो हातून हे टेंडर इंजिनियरान सांगलां ते भाशेन ते टेंडर जाताले एवरी वर्साक, कित्याक क्लिनींग ड्रायव्ह करपा आतां डिसेंबराक उदक सोडटात तातूंत कॅनलांक. सो पयलींच फावट सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां 80 lakhs आमकां दिले आनी आवट ऑफ डॅट खाली 3,60,000 स्टेट गव्हर्मेंट मोडटा आनी उरलेले पयशे हे सेंट्रल गव्हर्मेंट दिला. ही एक खोशयेची खबर. आनीक सुमार 400 लोकां, मोर दॅन 400 पीपल आर गेटींग जॉब, हे तांकां काम मेळटा, लोक आयिल्ले आसात. आनीक तुमकां खबर आसा जे हे कोवीड-19 ह्या काळार कितलो आमकां त्रास जाले, CMान कशें करून हँडल केलें सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. लोकांक काम ना जालां, ताका खातीर एक बरी प्रायम मिनिस्टरान एक येवजण करून आमच्या CMाक ह्या गोंयांत हाडून हे रोजगार लोकांक दिवपाक ही संदी दिली. आनी आयच्या दिसाक ही बरी काम केल्ल्या पासत हांव CMाकूय आमच्या कुंकोळे गांवांत हांव येवकार दिता, देव बरें करूं म्हणटा. हे इनिशिएटीव गरीब लोकांक आज काम मेळटलें, कितेंय पूण रोजगार मेळटलो हे सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंटच्या आदारान. तेच भाशेन आमचो बाबू कोळेकर सदांच आमकां सपोर्ट करता, आमचो फिलिप नेरी बाब वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर,
ताजो सपोर्ट आमकां आसा, म्हाका आसा आनी हांव मागतां उरलोलीं कामां जीं आतां जायतीं कामां बंद पडलेलीं आसात कित्याक ते कोविडाक लागून आतां सीएमान सांगलां आफ्टर जानेवारी सगळीं डेव्हलपमेंट आसा ते भाशेन जातलें. हांव मागतां एकूच लोकांनी पासियेंस काडचें आनी जे कोवीड टायमार कितें प्रॉब्लेम जाला हांव पॉझिटीव जालो तुमच्या मागण्यांनी बरो जालो आनी तसो सीएम बीन रोखडोच तेकाय जालें आमी इतलें काम लोकां मदें वयताय येवना काम करपाक आनी देवान आमकां दोगांयकूय बरें केलें तुमच्या मागण्यांनी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक एक पावट आमच्या गांवांत कुंकोळ्या हें असलें काम सुरू केलें म्हणून सगळें तुमी आयले आनीक हें बरो अरेंजमेंट केलो आनीक पुलिसांकूय सगळ्यांक इंजिनियरां डिपार्टमेंटाक आरडीए आमगे डायरेक्टर पाटील. तुगे नांव घेयलां पाटील. ना डायरेक्टर मॅडम मॅडम तेके हांव देव बरें करूं म्हणटा ताजो स्टाफ आनी आमचो आरडीए मिनिस्टर मायकल लोबो ताजो OHD आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां जमिल्यांक आनीक एक फावट देव बरें कर. थँक्यू. Thank you, sir. I request our Honorable Minister Dr. to take few words on this. हांगा हाजीर आसलेल्या गोंय राज्याच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, बाबू कवडेकर डेप्युटी CM, गांवचे आमदार, गांवचे म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन विदेश, हेर सगळे कावन्सिलर आनी लागींच्यान आमचे वेळेच्यान आयिल्ले 2 सरपंच आमचे आबाय डेनिका आंबावली सरपंच आसा आनी डायरेक्टर आमची RDA डायरेक्टर म्हजे खात्याचे मुख्य अभियंता पाटील, हेर ऑफिसर, ते गांवचे लोक, काम करूंक येयल्ले लोक आनी तुमी पत्रकार भाव आनी म्हज्या भावांनी हे वेळार आमी हांगा आसा आनी म्हाका दिसलें सीएमान कित्याक प्रिपोन केलें. हें फंक्शन आसलेलें 10:30 सीएमान प्रिपोन केलें आनी सांगूंक सोदता हें दाखोवन दिता आमकां who are part of his government, who are working under his leadership and advice, की खंय तरी ताका पावपाक जाय, खंय तरी तेजी ऑनवर्ड जर्नी ताकतीन करपाक जाय. सो हांव सोबय माजार आयज सांगूंक सोदता म्हाका एक संदी मेळटा कुंकोळेच्या गांवांत की वी ऑलवेज वर्क अंडर द गायडन्स ऑफ आवर चीफ मिनिस्टर, अंडर हीज एडवायस. आमकां कितें अडचण जाली वी राष्ट्रहीन आनी एक तेजो स्वभाव आमकां वेलकम करता. हांव सदांच म्हणटा का CM you have a quality of balance mind आनी तें आमकां बॅलन्स करता कित्याक आमकां तुमी चयला गोंय राज्यांत कितल्योच चळवळी कितलेच पॉलिसी ओपोजिशन आनी सगळें चलता. सो अंडर दीस सर्कमस्टन्सीस अंडर द क्रायसीस ऑफ पॅन्डेमीक एक मुखेलमंत्री कूल मायंड घेवन काम करता, सगळ्यांक सांबाळटा. दिस इज वन ऑफ द क्वॉलिटी ऑफ माय चीफ मिनिस्टर आय वॉन्ट टू हायलायट. आनी हे क्वॉलिटीक लागून 2 खाते मीन्स 2 डिपार्टमेंट तो कॉर्डिनेट करता. सदांच क्लॅश जाता केन्नाच एक मंत्र्याचो व्यूज दुसरो मंत्री मानून घेता. पूण हियर आय एप्रिशिएट माय चीफ मिनिस्टर फॉर collaborating those 2 departments or coordinating 2 departments, that is water resource department and the rural development department for a vision. कोणाचे स्वप्न ते कोणाची इच्छा ती हे आयचे फंक्शन हे जावपाक वा हे लोकांक हाडून काम दिवपाक इज अ विजन ऑफ आवर प्रायम मिनिस्टर. तेजें स्वप्न आहा की ग्रामीण भागांनी प्रत्येक राज्यांनी एक रुरल डिवेलपमेंट जाचें आनी हे डिवेलपमेंट जाता आसतना जे कामदार लोक आहा तांकां रोजगार ताका म्हणटा आमी सो मेनी मॅन डेज इतले दीस अचिवमेंट करपाक फिजिकल टार्गेट. हे कॉन्ट्रॅक्ट न्हू, दीस इज नॉट अ कॉन्ट्रॅक्ट एक टेंडर काडो लेबरा हाडो तुमी करा. दीस इज पर्सनल इनवॉल्वमेंट टू क्रिएट द एसेट ऑर द मेंटेनन्स ऑफ द एसेट. आतां तूं म्हटलें हें आमचें एसेट वॉटर रिसोर्साचें, हे आतां कोण मेंटेन करता? RDA थ्रू दीस स्कीम. सो तितूंतल्यान फायदो कोणाक मेळटा? सामान्य जे लोक काम करता दॅट इज लेबर क्लास, लेबर इंटेन्सीव, त्या लोकांक रोजगार मेळटा हितूंतल्यान थ्रू द नंबर ऑफ डेज दे गेलो. हांव त्या पासून मागता सगळे कामदारां कडेन की एकूय दीस काम केल्यार तांकां पयशे मेळटा, 2 दीस काम केल्यार मेळटले आनी सबंद तेजे आयुश्यभर त्या पासून हे लोक जे काम करपी आसा आमचे सुपरविजना मार्फत ते काम करतले. 2 डिपार्टमेंट CM 2 डिपार्टमेंट सुपरविजन करतले. 2 डिपार्टमेंट वील सुपरवायज फॉर द क्वॉलिटी वर्क. अशें दमसून दिवपा ना आमी तांकां बरे तरेन काम करून हे तुमच्या गांवांक
आनी आमच्या डिपार्टमेंटाक ते नांव दवरतले म्हूण समजून हांव तांकां पयलें ऑल द बेस्ट म्हणटा आमचें जें काम करपी बिकॉज इट इज लेबर इंटेन्सीव इट इज नॉट अ कॉन्ट्रॅक्टर ऑफ मशिनरी इट इज अ लेबर इंटेन्सीव आय विश ऑल द बेस्ट कित्याक हें काम करता आसतनाय तांकां जनवार सरप हे ते खूब आडकोडे आसतले चिकण आसतले स्लीप जावपाक शकता सो आय प्रे टू गॉड फॉर द सक्सेस ऑफ दीस विजन ऑफ आवर प्रायम मिनिस्टर थ्रू द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर इन द स्टेट ऑफ गोवा हें सांगून हांव आनीक एक पावटी सांगूंक सोदतां की लोकांक आयज आमकां उमेद आहा काम करपाची एक सायडीन बाब क्लेफासान सांगला ही इज द विक्टीम ऑफ कोरोना व्हायरस ताका खूब रीच एक्सपिरियन्स आहा कित कोन्न तो फायट करता खुबसो लोक अजून पर्यंत व्हायरसा हितून आसा महामारी हितून आसा सो आमी देवा कडेन मागया हें दुयेंस तरी पयस जालें सगळ्यांनी ह्या लोकांनी एकवटान सीएमाचो आदार घेवन सगळे मंत्र्यांनी एकवटान काम करून गोंया राज्यान आमचे जे विजन आसले आमचे जे प्लॅन आसले ते फुडें व्हरपाक आनी उरल्या ती वर्सां फुडें व्हरपाक हांव देवा कडेन मागता फावो ती जाणवाय फावो ते बोड आमच्या सीएमाक दिवचे हाव टू मॅनेज बिकॉज मॅनेजींग द फायनान्स इज द इश्यू ना खंयच्यान पयशे येतलो ते पासो दीस इज द बेस्ट मॅनेजमेंट आय कॅन से यू आर युटिलायझींग सर्टन फंड्स फॉर द पर्पज ऑफ आवर डिपार्टमेंट सो इट सर्व्स बोथ द पर्पज प्लस यू आर सेवींग लॉट ऑफ अमाउंट आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिताले आमचो सी सांगतालो वी यूज टू गीव कॉन्ट्रॅक्ट आनी कॉन्ट्रॅक्टाक कितले पयशे वयताले सो आयज म्हाका एक आधार कसो जाता की टू सेव सम अमाउंट एंड टू डू दीस वर्क विथ द इनवॉल्वमेंट ऑफ द पीपल नॉट बाय कॉन्ट्रॅक्टर हें सांगून हांव आनीक एक पावट म्हज्या डिपार्टमेंटाक आनी दोनूय खात्यांक विना गोळटेकारान आमचे चीफने बरो इशू दिता विश यू ऑल द सक्सेस फॉर दीस प्रोजेक्ट थँक्यू Thank you, sir. Thank you for your encouraging words. Now I request our Honorable Deputy CM to say few words on this. बाबड्यांनो चड टायम घेवचे पयलीं जशें आतां आमच्या लोकल MLAन आनी आमच्या WID मिनिस्टरांनी उल्लेख केल्लो आसा त्या सगळे उलोवप जाल्ले आसा आयज आमच्या ह्या बरी कामाक जेची सुरवात जाता ह्या उद्घाटन सोहळ्याक ज्यांच्या हस्ते उद्घाटन जाल्लें आसा ते आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत WID मिनिस्टर म्हणजे शेजारचे आमदार बाब फिलिप नेरी रॉड्रिगेज दुसरे शेजारचे आमदार म्हणजे मार्मुगोवा PDIचे अध्यक्ष आणि लोकल MLA क्लेफास डायस आमचे बाब विदेश वायस चेअरपर्सन आमची सरपंच जसिंता डायस आमचे पाटील आमचे जे चीफ इंजिनियर गोलतेकर बाय मीना गोलतेकर जे IDAचे डायरेक्टर बाकी सगळे मारियो कौन्सिलर लोकल BCA बाकी सगळे कौन्सिलर बाकी सरपंच आणि हांगा जमिल्ले म्हणजे सगळे भाव भयणां प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया जशें आमच्या WID मिनिस्टरान सांगले आणि बाब क्लेफासान सांगले आसा हे आयज मनरेगा हातूंतल्यान जी आयज सवलत जी जातली जे लोकांक काम मेळटलें ज्या बद्दल लोकांक काम मेळटलें आनी त्याच बरोबर जे ह्या कॅनलांतल्यान आतां सुद्दां सावथाक 60 किलोमिटराचें आमी काम पयलीं घेतलें आसात 60 किलोमिटर त्याच्या पयलीं नॉर्थाक 120 किलोमिटराचें काम जाल्लें आसा आनी हेतूंतल्यान लोकांक काम मेळटलें आनी त्याच बरोबर फार्मर जे आसा सरावंडींग सगळे आमचे तांकां सुद्दां खुबसो बेनिफीट जातलो कित्याक हे टायमार जावन डिसीड जातले टायमार जावन निवळसाण जातली आनी तें बी स्टेटीचेर बर्डन पडनासतना फायनान्शियल बर्डन पडनासतना 90% जे आसा जे सेंट्रलाचे आनी 10% जे स्टेटीचे आसा जेणे करून हे सामकें गरजेचें आज म्हाका सभे मादार म्हणटा अशें आमचे मुख्यमंत्र्याचे तांकां शाबासकी परवी दिन दिसा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीनी ज्या पद्दतीन तेमी आतांच आमच्या WID मिनिस्टरान म्हणलें की असले दुष्काळाच्या टायमाक महामारीच्या टायमाक हँडल करप सोंपी न्ही बरी राज्य आसता मायनींग एक्टिविटी चलता आनी कितें आसता इनकम चालू आसता टुरिजम चलता तेन्ना राज्य चलोवपाक एक पद्दतीन वेगळें पूण जेन्ना चारय वाटेनी त्रास आसा फायनान्शियल क्रायसीस आसतात असली टायमार राज्य चलोवप आनी ते बी सक्षम अशें कार्य करप हें तितलें सोंपें न्ही आनी ते ह्या असल्या संकटाच्या टायमाक सुद्दां आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी स्मुथली हें काम चालू केल्लें आसा आयज सुद्दां आतां ते हे फंक्शन जाले उपरांत फुडें 5 फंक्शन करपाचे आसात वयता आसतना आमी आमच्या बारशें भागांत थोडीशी उबी रावपाचें आसात ताजे उपरांत काणकोण तर 5 फंक्शन आनीक आसात आनी सांजचे 4 पर्यंत ते नॉन स्टॉप म्हणटा अशें काणकोण तालुक्या भितर फंक्शन ते करपाचे आसात पण असो करून ते टायम ह्या सगळ्या बिजी शेड्युला भितर सुद्दां ह्या ग्रामीण भागाचे लोक जे आसात रुरल एरियाचे लोक आसात त्यांची समस्या जाणून घेवपाक तांकां टायम दिवपा खातीर तेमी टायम टू टायम दितात आयज जेन्ना स्किमींतल्यान जेन्ना आमी लोकांक बेनिफीट जातलो आज अनेक गजाली आत्मनिर्भर भारत जे स्वयंपूर्ण गोंय जे आसा त्या पद्दतीन करपाचें तेमी हें घेतलें आसा आयज कालचे परचे कॅबिनेटी भितर सुद्दां जी डिसिजन जाल्ली आसा साम म्हत्वाची डिसिजनां जे गोरगरिबा खातीर जे तेंचे अडचण जाणून घेवन ज्या पद्दतीन आयज लोकांचे प्रत्येक सर्वसामान्य लोकांक जे आपले जे दिसणारे सरकार हे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार आसा सगळ्यांकच प्रत्येक
थराच्या लोकांक आपली सरकाराची दिसणार अशी सरकार आसात आणि ही सुद्धा 3 डिसिजनां ह्या जाल्ली आसात सामकी म्हत्वाची. आमी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कांद्याचे रेट जे वाडलेले आसा आणि त्याच्या खातीर ती रेट खंय तरी कंट्रोलाक येवचो, गोंयची जनतेक त्रास जावचो न्ही म्हणून कॅबिनेट डिसिजन डॉक्टर प्रमोद सावंतान पयर घेतले आसा की 17 वयल्या कांदे ते आमी प्रत्येक रेशन कार्डाचेर 32 किंवा 33 रुपयान दिवचे, जेणे करून अर्धी रेटीच्या की कमी. हे म्हत्वाचें डिसिजन. जे अनेक कोण लायफ सर्टिफिकेट जाय लाग, जे लोकांक प्रत्येक फावटी हेल्पाडी पड वचपाक पड डिसपेडेड जाय, असल्यो कांय गजाली तेणी काडलेल्यो आसात जेणे करून लोकांक त्रास जावपाक जायना. आयज तेमी आनी एक हें केलें आसा, आत्मनिर्भर भारत स्वतंत्र स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना जे नोडल ऑफिसर अशे तयार केल्ले आसा ते सांगतले आपल्या उलोवपांनी की अशें तयार केल्ले आसा की जेंका प्रत्येक गांवांनी वचोन तेजी म्हायती दिवप, प्रत्येक स्किमीची म्हायती दिवप, जे सेंट्रलची स्किमी गोंयच्यो स्किमी तळागाळाच्या लोकांक कशी पावपाक जाय हे हो प्रयत्न तेमी केल्लो आसा. अशी पद्दतीन तेमी काम केल्लें आसा. पण ह्या संकटाच्या दिसाक सुद्दां म्हणजे टायमाक व सद्याक फायनान्शियल थोडी क्रायसीस आसतना सुद्दां आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा म्हाका आमकां गर्वान सांगून दिसता, आमी एक कलीग म्हणटा बरोबर काम करतात, गर्वान सांगून दिसता की असले टायमाक सुद्दां तेमी टायम टू टायम जेन्ना सर्वसाधारण मनशांचे सरकार ह्या पद्दतीन जी पावलां मारपाक जाय, जे कार्य करपाक जाय ते कार्य केल्ले आसा. आनी तातूंतलोच भाग म्हणटा हो मनरेगांतल्यान 2 डिपार्टमेंट एकठांय जावन हें काम करतात, जावं ते आमचे मागीर WRD जावं मागीर RDA, आनी तातूंतल्यान आयज हो बेनिफीट जो आसात जाल्यार सगळे जर पळयत जाल्यार कामदार वर्ग आसूं किंवा हेच्या सायडीचे बेनिफिशियरी शेतकरी आसूं, सगळे बारीक लोकांक हेचो बेनिफीट. आनी अशे पद्दतीन ह्या कामाक सुरवात जाता. आयज तांकां हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता की खऱ्या अर्थांनी असली कामाची गरज आसा, असल्या स्किमीची गरज आसा जेणे करून आयज गोरगरिबांक खंय तरी तेची सवलत मेळटली. हांव आनीक फावटी सगळ्यांच्या वतीनी आयज सगळे ह्या महामारी भितर उल्लेख केलो, क्लेफास ह्या भागाचे आमदार अहोरात्र काम करतात, बऱ्यापैकी करता आनी काम करता करता त्या कशा पद्दतीन सफर जालें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी क्रिटिकल कंडिशनाक रावन सुद्दां त्या लास्टाक सगळ्यांच्या मागणींनी म्हणटा अशें परत ते आयिल्ले आसात. हे आतां मागीर कोणी कितें उलोव, कोण खंयचें राजकारण करूं, इलेक्शन येयली काय व्हडली राजकारण जातलें, पूण ज्या टायमाक जेंका गरज आसता, जे लोक प्रतिनिधी म्हणून त्या फिल्डार काम करपाचें आसता, हें काम जर कोणी केलें आसत तर फक्त एकमेव पार्टी जे आसा ते भाजपान केल्ले आसात, भाजपाच्या आमदारांनी केल्ले आसा, भाजपाचे ऑफिस बेरो ज्यांनी केल्ले आसात. बाकीचे पार्टी जे आसात ते फक्त टिका करपा सुवारेची पॉलिटिक्स कांय केलें ना, तर एकच पक्षान काम केल्लें आहा, त्या भाजपा पक्षान काम केल्लें आहा. ह्या पॅन्डेमीक सिच्युएशना भितर खरी गरज आशिल्ली त्या काम केल्लें आसा. ताका लागून हांव आनीक फावटी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव परवी दिता, शाबासकी दिता, एन्टायर टिमीक आमी तांकां, कित्याक आमी गर्वान म्हणटा की आमची जेन्ना कॅप्टन जेन्ना सारके आसतात तेन्ना आमकां एक स्फूर्ती मेळटा आणि त्या पद्दतीन आमकां कॅप्टन मेळ्ळे आसात. ह्या आयच्या कामा बद्दल तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. Thank you, sir. Thank you for your very valuable advice. And now I request our honorable CM sir to say few words on this. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय या संकल्पनेंतल्यान आयज RDA डिपार्टमेंट आणि WRD डिपार्टमेंट हांच्या सहकार्यात आमी सुरू केल्लो मनरेगाच्या अंतर्गत 60 किलोमिटराचो हो नाला डिसिल्टिंग. तशें बाब WRD मिनिस्टर बाब फिलीप नेरी आसा, उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर आसा, क्लाफस आसा, सगळ्यो बाकीच्यो सरपंच आसात हांगासर आणि कावन्सिलर आसात. आनी हांगासर जमलेले खास करून म्हणजे ज्यांच्या बरोबर आमी फोटो घेतले ते मनरेगा वर्कर, हांव खरोखरूच तांचें अभिनंदन करता. आमचे दोनूय डिपार्टमेंट म्हणजे WRD डिपार्टमेंटचे CE आसा पाटील, मीना गोलतेकर आसा, RDAची डायरेक्टर्स. एक गजाल हांव मुद्दामून सांगता, आमी फक्त आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हें उलयना तर ते कृतीत करून हाडटा. आनी कृतीत करून हाडटा हो आमी एक कार्यक्रम जो नॉर्थाक एक्स्ट्रीम साळान केलो, ज्याच्या अंतर्गत 1.5 कोटी रुपया आमच्या गावातल्या पंचायत एरियांनी मनरेगाच्या अंडर ज्यांच्यांनी रजिस्ट्रेशन केल्लें ते 1.5 कोटी रुपया हे तांकां डिस्ट्रीब्यूट केले तांच्या कामा खातीर. आनी दुसरो प्रोजेक्ट आमी हो 60 किलोमिटर म्हणजे कुंकळे गांवांतल्या हो नाला डिसिल्टिंगा खातीर जे जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 80 lakhs रुपीज आमी डिस्ट्रीब्यूट करतले, जे काम करतले मनरेगाचे वर्कर ह्या भागातूय काम करतले तांच्या खातीर. हाजोच अर्थ आमकां गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आनी स्वयंपूर्ण जेन्ना म्हणटा आसतना स्किल्ड मॅनपावर टू द एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ह्यो सगळ्यो गजाली आमी तितूंतल्यान उलयता. आमी फक्त जशें म्हणटा की भाजी आसतली, फुलां आसतली, फळां आसतली, तांदूळ आसतले हाजेच बाबतींत उलयना. आमी स्किल्ड मॅनपावर कसो तयार करप, ताका अपग्रेड कसो करप, ताका काम हातांक कशें दिवप, ह्योय गोश्टीच्यो उलयता. म्हणून आमी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या अंतर्गत सुरू केली आत्मनिर्भर भारत ही येवजण 100% इम्प्लिमेंटेशन करप आनी स्वयंपूर्ण गोंय हाज्या खातीर गोंय सरकारच्यो योजना स्वयंपूर्ण इम्प्लिमेंट करप. आमचो फाल्यां पयल्या शेनवारा ह्या शेनवारा
पहिले फावटी गोंयांतले जवळपास 191 GPS ऑफिसर ह्या सगळ्या पंचायतींनी हजर आसतले. म्हाका दिसता सरपंच आमच्या हांगा हजर आसात. ते फाल्यांच्या दर शेनवारा आपली 3 वरां जी आसा ते त्या ग्रामपंचायतीत ह्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबोवपा खातीर धरतले. हांवें ताका म्हटलां की फुडल्या 1 म्हयन्याच्या कार्यकाळात गोंयांत एकूय फिजिकली डिसेबल्ड मनीस उरचो ना की ज्याच्या कडेन जी गरज म्हणजे कोणाक व्हीलचेअर जाय आसतली, कोणाक इयर एड जाय आसतले, कोणाक पांय जाय आसतलो, अश्यो सगळ्यो गजाली 1 म्हयन्याच्या भितर टार्गेट करपाक लायल्या. प्रत्येक हांव तुमच्याय माध्यमांतल्यान हांगा सरपंच आसात आमचे सगळ्यांनी आपल्या वार्डांतलो स्पेशल डिसेबिलिटी पर्सन कोण थोड्याच दिसांनी आमी म्युन्सिपालिटीचेर येतले. बट स्पेशल डिसेबिलिटी मनीस कोण, ताजी गरज कितें हें आयडेंटिफाय करचें आनी 1 म्हयन्या भितर ज्यांचो डेटा आमच्या कडेन पावता तांकां फुडल्या 1 म्हयन्या भितर जी गरज वस्तू आसा, कोणाक व्हीलचेअर जाय आसतली, कोणाक कानाचें मशीन जाय आसतलें, कोणाक जयपुरी फूड जाय आसतलो, ह्यो सगळ्यो गजाली फुडल्या 1 म्हयन्या भितर दिवपाचें प्रोविजन केलां. समेस्त सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की तांच्यांनी आपापल्या पंचायतीत जो आमचो ऑफिसर येता ताचे कडेन रजिस्ट्रेशन करचें आनी 1 डिसेंबराच्या उपरांत केन्ना तरी फुडल्या त्या ग्रामपंचायतीनूच आमी तांकां अवेलेबल करून दिवपाचो संकल्प केला. जेणे करून आमी म्हणटा की हे सरकार हे अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार. द लास्ट पर्सन इन द सोसायटी इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट अँड क्रीड, कोण हिंदू, कोण मुस्लीम, कोण क्रिस्तांव हे आमी पळयना. आज आमी पळयता की सगळ्यांचो जो सहकार्य मेळटा, ज्या पद्दतीत म्हणजे सगळे आमदार मंत्री म्हाका सहकार्य करता, त्या खातीर 60 वर्सां जाली गोंय मुक्त जावन, जाल्यार आयजूय बी समस्या आमी पळयता. आनी ह्यो जर समस्या सोडयतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य हे आमकां जाय, जाल्यारूच आमी समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत ताची काळजी घेवपाक शकतले. आयज हो टोकन कार्यक्रम जरी आमी सावथांतल्या ह्या भागात केला, हांवें सगळ्या डिपार्टमेंटांक इन्स्ट्रक्शन दिलां की जाता तितकी डिपार्टमेंटां स्वयंपूर्ण गोंयच्या अंतर्गत आमच्या गोंयकार भाव आनी भयणीक कशा पद्दतीत तांच्या हाताक काम मेळोवन दितले, तांकां पयशे कशे मेळटले हे आमी पळयतले. बाब फिलीप नेरी हांणी रायटली सांगलें की आतां पर्यंत आमी कॉन्ट्रॅक्टराच्या मार्फत हें काम करताले, कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर येतालो भायल्यान खंयच्यान तरी लेबर हाडटालो ते काम करताले, ते सारकें जातालें काय ना हें जाणा कोण. बट आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आहा तेणी सांगलें हे जर काम सारकें केलें आमकां दुहेरी फायदो आसा. एक, आमच्याच लोकांक पयशे मेळटा, आमचेच लोक काम करता, आनी दुसरें तें काम वेवस्थीत करतले कारण सायडीक आसतलें शेत हें म्हाजेंच शेत आसा आनी त्या खातीर आपूण पोट तिडकीन जाका म्हणटा पळय न्ही त्या पोट तिडकीन काम करतलो. निश्चितच आज फुडें कार्यक्रम आसल्या कारणान चड वेळ उलयना, बट एक गजाल निश्चितच सांगता, बऱ्याच जाणांक ह्या सरकाराक विरोध करपाचो संवय जाल्ली आसा. खंयचे तरी वेगवेगळे विशय काडून फक्त विरोध करप कारण इलेक्शन लागीं आयलां, तांच्या कडेन अजेंडा कांयच ना. कारण कोविडांतल्या महामारीत सुद्धा अशा बऱ्या पद्दतीत आमचें सरकार चलता. हें सामान्यातल्या सामान्य मनशाचें सरकार आनी ह्या सरकाराक इररिस्पेक्टिव्ह कास्ट आनी क्रीड सगळे लोक सपोर्ट करता. हें थोड्या जाणांच्या पोटान दुखपाक लागलां आनी ते पोटान दुखता म्हणून खंयचे तरी नाका जाल्ले विशय काडप. अरे आमी नॅशनल हायवे केन्ना तरी फुडल्या 20 वर्सांनी जातलो, ताजें प्लॅनिंग जर आमी आतां करिना आसत जाल्यार खंय मोलें आनी खंय लंडन. अरे त्या लंडनाक बसून विरोध करतात म्हणजे काही शक्ती ज्यो आसा ह्यो ह्या सरकाराच्या विरोधात म्हाका दिसता लढपाक लागलेलो आसा. आमी गोंयकारांनी जागे जावपाचो विशय आसा. आमकां फुडल्या 25 वर्साचे कदाचित प्लॅनिंग स्टेजीस आसतले, आतां हाडूंक ना. अरे टम्बलर प्रोजेक्ट, अरे ज्या घरात आमी रावता, ज्यो 4 AC घेवन आमी रातचे ऑन करून न्हिदता, हांगासर लोकांक जर फुडल्या 10 वर्सांक आमी जर टम्बलर प्रोजेक्ट जर आतां हाडलो नासत, ह्यो इंडस्ट्री चलच्यो ना, आमच्या घरांतली AC लागची ना. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता वेगवेगळे विशय जरी तुमच्या समोर मांडले, आमी कोळशा खातीर डबल ट्रॅकिंग करिना. हांव त्या खातीर सांगता, जे आंदोलन करतात तांकां हांवें पयलींय सांगलां, हें सरकार आयकता, हें सरकार आयकून घेता, प्रत्येकाच्यो समस्या सोडयता. म्हणून म्हाका दिसता प्रत्येकान आपल्यो समस्या सरकारा कडेन मांडच्यो, ताजेर सोल्युशनूय आमी काडटा. निश्चितच काल हांव IIT प्रकल्पा खातीर खुद्द हांव मेळवलेंत वचोन आयलो, लोकांचें आयकून घेतलें. अरे इतको बरो प्रकल्प जर थंय येता आसत आनी जेणे करून 1000 आनी 2000 भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटा आसत जाल्यार त्या प्रकल्पाक विरोध कित्याक करपाक जाय. म्हणूनच म्हजें म्हणणें आसा की जायते लोक ज्यो विरोध करतात तांच्यांनी येवन उलोवचें. वगीच सांगचें न्ही बेतूल थंयसर पोर्ट जाता म्हणून. अरे तो पोर्ट आमी कॅन्सल करून घेतला, म्हाका खबर आसा, कारण बाबू बरोबर काही लोक म्हाज्याय बरोबर आयले, हांवें परतूय उलोवपाक आपयल्या. त्या खातीर रस्त्यार रावन आंदोलन करूं नाकात, हे सरकाराक सपोर्ट करात. आनी निश्चितच म्हाका खात्री आसा तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी आज हांगासर 4गूय जाण आसा, परतूय ह्या सरकारात 4गूय जाण आसतले हाजी हमी दिता आनी सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you, sir. Thank you very much.